मेरे प्यारे देशवासियों, जब देश में आपातकाल लगाया गया, तब उसका विरोध सिर्फ राजनीतिक दायरे तक सीमित नहीं रहा था, राजनेताओं तक सीमित नहीं रहा था, जेल के सलाखों तक आंदोलन सिमट नहीं गया था। जन जन के दिल में एक आक्रोश था, खोए हुए लोकतंत्र की एक तड़प थी। आपातकाल में देश के हर नागरिक को लगने लगा था कि उसका कुछ छीन लिया गया है। जिसका उसने जीवन में कभी उपयोग नहीं किया था, वो भी अगर छीन गया है तो उसका एक दर्द उसके दिल में था। भारताचो इतिहास कितल्याशाच बदलांचो साक्षीदार असो आसा. ह्या इतिहासांत एक काळ असो आशिल्लो जेन्ना देशांत इमर्जन्सी म्हळ्यार आणीबाणी लागू करपाचो निर्णय घेतलो. हो काळ म्हळ्यार 1975 ते 1977. ह्याच वेळार भारतीय लोकशाहीच्या इतिहासांत अत्यंत एक विवादीत आनी चिंतनाचो विशय असो म्हणून मांडटात. आणीबाणी कशी लागू जाली? 25 जून 1975 ह्या दिसा भारत सरकारान तत्कालीन राष्ट्रपती फखरुद्दीन अली अहमद हांकां लोकशाही अधिकारांचेर बंदी घालून आणीबाणी जाहीर केली. हो निर्णय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांच्या सल्ल्यान घेतिल्लो. ह्या निर्णयाची फाटभूंय कोर्टाचो एक निकाल आशिल्लो. अलाहाबाद हायकोर्टान इंदिरा गांधी हांची निवडणूक त्या वेळार बेकायदेशीर म्हणून जाहीर केल्ली. ह्या निकालान इंदिरा गांधी हांचें पंतप्रधान पद धोक्यांत आयिल्लें आनी विरोधकांनी राजिनाम्याचो आग्रो धरिल्लो. ह्या फाटभुंयेर इंदिरा गांधी हांणी आणीबाणी लागू केली. एक संविधानीक तरतुदीच्या आधारान केल्लें. जेन्ना देशाचो आंतरीक शिस्तभंग, सुरक्षा धोक्यांत वा आर्थीक संकटांत येता तेन्ना अशें करचें अशें बरयलां. आणीबाणी लागू जाल्या उपरांत कितें बदल जाले? आणीबाणी लागू जाल्या उपरांत अनेक बदल जालेत. मुळावो म्हळ्यार मुळावो हक्कूच गेलो. लोकांक तांचे मुळावे हक्क म्हळ्यार अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य, सभा घेवपाचे अधिकार, मोर्चा काडपाचे अधिकार हें सगळें थांबयलें. पत्रकारितेचेर केन्नाच न्हय तशी सेन्सरशीप आयली. खंयचीय बातमी वा खबर दिवपाक आदी सरकारची परवानगी घेवंक लागली. विरोधकांचेर कारवाय जाली. विरोधकांक अटक केले, विरोधी कार्यकर्ते तांकां अटक जाली. विद्यार्थी संपादक हांकांय बी अटक जाली. जयप्रकाश नारायण, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी आनी हेर मुखेल फुडारी ते वेळार कादयेंत गेले. सरकारान संविधानांत कांय बदल करून आणीबाणी आनीक घटमूट केली. संसद हीच श्रेष्ठ अशें म्हणटा आसतना न्यायवेवस्था आनी साहित्य संस्था हांची ताकद उणी केली. ह्या काळांत लोकांक एकदम भयभीत दिसताले. लोकां मदीं एक प्रकारचें भयाचें वातावरण तयार जाल्लें. सरकारा विरोधांत उलोवप म्हळ्यार कादयेंत वचप अशेंच ते संकेत आशिल्ले. वर्तमानपत्रां, आकाशवाणी, टीव्ही हांचेर सरकारची नदर आशिल्ली. कित्येक वर्तमानपत्रां अक्षरशः त्या वेळार रिकाम्या पानांची छापून येतालीं. 1977 वर्सा परत लोकशाहीचो जय जालो आनी आणीबाणी सोंपली. इंदिरा गांधी हांणी आणीबाणी उठोवन भौशीक वेंचणूक जाहीर केल्यो. ह्या वेंचणुकांनी जनता पक्ष आपलें सरकार स्थापपाक मेळ्ळें. मोरारजीभाई देसाई तेन्ना भारताचे नवे प्रधानमंत्री जाले. ह्या निकालान लोकांचो लोकशाहीचो विजय जालो. ह्या वेळार लोकांनी उत्स्फूर्त योगदान दिवन परत एक फावट लोकशाही जिवी केली, जिती केली. हांव भास्कर व्यंकटेश गर्दे त्या 1975च्या आणीबाणीच्या काळातल्या गोष्टी किंवा यादी किंवा त्या संदर्भातलो तो आजचो दीस तो आम्ही एक राजकीय कैदी जे त्यांना आमकां भितर गेल्ले त्या संदर्भात काही गोष्टी किंवा अनुभव त्या संदर्भात हांव इमर्जन्सीच्या आमकां कळलें की बाबा आमकां इंदिरा गांधी जी आशिल्ली ती आमची ती आमकां आमचेर कितें तरी आमचेर आमकां शासन म्हणा किंवा एक करतली किंवा आमच्या त्या विरुद्ध कितें तरी हें करतली म्हणून आमी कितें केलें जाणून बुजूनच आमी कितें केल्लें कोणाक न कळत हांव तेन्ना बाणस्तारी रावतालो. बाणस्तारी आनी आमकां आमचे नाडकर्णी म्हणून एक आमचे आशिल्ले ते प्रचारक आशिल्ले तेन्ना त्या वेळार त्या हेणे ते आमकां आनी बाकीच्या लोकांनी आमकां मातशें हें केल्लें कितें सांगू मातशें एनकरेजमेंट अशें केलें आनी कितें तरी एक क्रांती करपाची अशें आमी सगळ्यांनी ठरयलें. आनी क्रांती म्हणजेच कितें सांग एकी कडेन येवन त्या इमर्जन्सीच्या विरुद्ध कितें तरी आमी पाऊल उचलपाचें त्या प्रमाणे आमी कितें केलें एकी कडेन जमले वयर दोंगरार जमपाचें न्ही. तो भयभीत असो काळ आशिल्लो की
तुमी एकीकडे येवपाक शकना, तुमी कांय उलोवपाक शकना, अशी इमर्जन्सी आशिल्ली ती. आनी आमी त्या खातीर कितें केलें, रातोरात आमी रातचे वयर दोंगरार वचप आनी कितें तें फुडलो दुसऱ्या दिसाचो प्लॅन करप, म्हणजे कशें कितें वतलें आनी खंय कितें ह्यो आमच्यो कितें त्यो हें करपाचें, कितें सांगा, घोशणा दिवपाच्यो इमर्जन्सीच्या इंदिरा गांधीच्या विरुद्ध. आणि हे सगळें जे जालां पळय ते आमचे अन्यायकारक आसा हे लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आमी करतले. त्या दृश्टिकोनातून आमी सगळे एकत्र जमले आनी बाणस्तारच्यान आमी 5 जाण भुरगे त्या देवळात. तर सगळी तयारी म्हणजे कशी आसा, आमकां भितर व्हरतलेच आनी उडयतलेच म्हणून. आनी त्या वेळार कितें केलें की आमी गेले आनी गाडयांनी बशीन बसले. एक एकट्यान हें बी घेतलेलें, कितें सांगू, वतले म्हणटकूच एक टॉवेल एखादो हें आनी कोणाक न कळत सगळी सामुग्री म्हणजे भितर उडयतलेच न्ही आमकां. म्हणजे इमर्जन्सी आनी ते अगेन्स्ट सरकाराच्या विरुद्धच न्ही ते, म्हणटकूच कितें तरी ते आमकां शासन म्हणून कितें तरी करतले. त्या खातीर आमी कितें केलें की एक टॉवेल म्हणा किंवा एखादो अशें घेवन आमी वांगडाच आमी सगळे म्हणजे 10-15 आमी बाणस्तारच्यान आमी एक 10 जाण आशिल्ले. सगळ्या गोंयच्यान अमक्याच वेळार अमके कडेन जमपाचे, त्याच वेळार आमी घोशणा दिवपाचे, त्याच वेळार सगळे कार्यक्रम एकीच कडेन सगळ्या गोंयचे जे आसतले पळय ते करतले. त्या वेळाचेर अशें म्हणजे 10 वरांचेर सुमार आमी थंय जमपाचें अशें थारायलें कशाय परिस्थितीत. आनी म्हाज्या वांगडा सुधीर देसाय हो आमचो संजीव देसायचो भाव, त्या वेळार तो लिडर आमचो आनी मॉनिटर आनी सगळें तो कंट्रोल करपी असो आशिल्लो. म्हणल्यार तेच्या वांगडा आमी गेले आनी त्या प्रमाणे आमी जमले बी एकी कडेन. आनी पत्रकां आशिल्लीं आमच्या वांगडा आमचे कडेन. आनी त्या पत्रकांत सगळीं बरयल्लें आशिल्लें कितें कितें आमचेर अन्याय चल्ला, लोकां पर्यंत पावोवपाचें कितें असो अन्याय जो आशिल्लो आनी लोकांचें मन परिवर्तन कशें जातलें किंवा लोकांक बाबा हें कितें करपाचें, अन्याय जाला हें पटोवपाचें कशें, म्हणटूच आमकां त्यो पत्रिका दिल्ल्यो. त्यो पत्रिकेचें वितरण करपाचें आशिल्लें आनी घोशणा दिवपाच्यो आशिल्ल्यो. आमी नॅशनल थिएटर आशिल्लें, त्या नॅशनल थिएटर पणजे, तेन्ना आमी त्या नॅशनल थिएटरा कडेन जमले. आनी एका वेळार आमकां अशें आयलें की बाबा चला आतां पत्रिका वाचपाचें म्हणजे 11 पर्यंत ते 11 सुरवात जाली त्या वेळार. आनी अश्यो पत्रिका अशे 10-12 जाण आशिल्ल्यो आनी अश्यो वेगवेगळ्यो दिशांनी सगळ्यो हें केल्ल्यो. कश्यो नॅशनल थिएटर एक सेंट्रल कशें जाल्लें आनी तातूंत थोडे आमी हालतिनो गेले, थोडे त्या मिरामार वता ते वटेन गेले. आनी म्हणजे एका टायमार ती सगळी मॅक्झिमम ती वांटून जावपाक जाय न्ही, म्हणटूच त्या प्रमाणे आमी ती 15 अशे गठ्ठे घेवन सगळे कडेन अशी फास्ट आमची सगळी फिरयली आनी लोकां पर्यंत पोहोचोवपाक. लोकांक कांयच खबर ना हें कितें जालां काय म्हणून. तर हें कितें जालां हे पळय म्हळ्यार आमचेर अन्याय जाल्यार त्याच्या बाबतींत तुमी कांयच घेवपाचें ना. तुमचे हे तुमकां पर्यंत पावोवपाक जाय, तुमकांय बी करपाक जाय आनी तुमी आमच्या वांगडा मागीर ते सहभाग तुमचो आसचो फुडें म्हणून ह्या पद्दतीन आमी तांकां घोशणा दीत इंदिरा गांधीजी मुर्दाबाद आनी मागीर जयप्रकाश नारायणांचे आमचे आशिल्ले ते आमचे तेन्ना लिडर ते आमचे अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्ले त्या वेळार. मागीर आनी खूब जाण अशे आशिल्ले की तेंची आमी घोशणा दिवप आनी त्यांनी तेंच्या खातीर आनी ते सुद्दां तेन्ना काळ्या हेचेर सगळ्यांक शिक्षा जाताली तेन्ना. मागीर आतां हो आशिल्लो त्याच्या अग्नेसाक भितर हें केलो तेंच्यांनी. आनी मागीर आमकां भितर व्हेले जुवारकार आशिल्लो जुवारकार त्या वेळार तो त्याणे आमकां असो आमी खंय पळत म्हणून आमकां सगळ्या लाठींक घेतले आनी लाठींनी धरले आनी एक कोडे आपले कडे कशें करता पळय तशें. आनी आमी थंयच आसा उत्स्फूर्तपणे हांच्यो घोशणा दीत आशिल्ले सगळे. आमकां धरले आनी थोड्यांक हातूंत पोलिसीन गेले, थोड्यांक मागीर आमच्या वांगडा हे बी आशिल्ले पळय बाकीचे कोण आशिल्ले आमचो आमचो राजेंद्र आर्लेकर आशिल्लो, मागीर बाकीचे खूब जाण आशिल्ले. खंय दत्ता आशिल्लो, दत्ता बाबडो गेलो, दत्ता नायक भिकाजी नायक तर तो आशिल्लो. आनी अशे खूब जाण अशे आशिल्ले की आमच्या वांगडा हो सुद्दां आशिल्लो आर्लेकर जालो. अशें हे करता करता आमी कितें केलें सगळ्यो घोशणा जाल्या आयले एकी कडेन आमकां घाले भितर. खंय थोड्यांक मेन पोलीस स्टेशनान गेले, थोड्यांक आग्वाद गेले, थोड्यांक रेश मागूस गेले. आनी अशें करता करता कोणाकूच कांय खबर ना आनी खंय कोण आसा. आनी आमची हे कितें सांग जिल्यो कशें गेल्ले भशेन जाले. आमी गेले आनी आमकां ते आमी इतके उत्स्फूर्त आशिल्ले की देश प्रेमीत न्ही आनी सगळे हे कशे तर
आमकां व्हडलेशें कांय हेजेर दाखोवपूच नाशिल्लें आमी चेहऱ्याचेर. आमी उत्स्फूर्त म्हाका एक याद आसा, आमी वयतकूच कितें आमकां थंय ताटां हेंकां दिता पळय जेलरांक तशी, आनी मागीर हें करता बसा आनी सांगा आनी आमकां हें कितें तुमी कितें आयले आनी आमचो इंटरव्यू जालो. हांवें तर थंय पदूच म्हटलें आनी म्हाका अजून याद आसा ते पदाची, दिव्य ध्येय की और तपस्वी जीवन भर अविचल चलता है. म्हणून गाणें हांवें सगळ्या दोळ्यां भितर वताच आमी सगळीं जण ताळ्यांचो कडेन ताळ्यार आनी सामकें अशें एक देशभक्त आमच्या त्या आवेशांत सामकें आवेशपूर्ण अशें सगळें आशिल्लें. आनी ते आमी आमचे कांयच परिणाम जायना अशेंच केलें. कित्याक क्रांती ही तशीच आसता न्ही, उत्स्फूर्तपणे कोणाक फोर्स करचो पडना, आपल्या हातूंतली उत्स्फूर्त भावनेन येतात आनी हें करतात न्ही, तसोच प्रकार जाल्लो तो. आनी आमी करता करता मागीर ते दीस जालो. एक आमकां मागीर म्हणालें आमकां भितर कोर्टान व्हेलें. कोर्ट एक आशिल्लें तांचें पुलिसाचें, आनी परत परत डेली व्हरप आनी हाडप आनी ते जबानी घेवप आनी कित्याक आयले आनी कितें आमकां कितें सांगलें तेंच्यांनी. पूण आमचें मत परिवर्तन किंवा हें कांयच जालें ना. हांव जे म्हाका दिसता 42 दीस सुमार आशिल्लो हांव. तर थंय तो भाटे म्हणून आयलो तर ते मागीर कितें जालें, घरा कडेन कोण आशिना. पण संजीव देसाय आशिल्लो न्ही, तो शिशिराचो भाव आतां आसात न्ही तो, त्या वेळार त्या संजीव देसायाचेर काही लोकांचेर आमची म्हणजे हे आशिल्ल्यो पळय कितें सांगा जबाबदारी दिल्ल्यो. तातूंत संजीव देसायाचेर जबाबदारी कशी आशिल्ली की कोण जी भितर गेल्या पळय तांचे आवय बापूय किंवा घरा कडेन कोण आसता पळय तांची चवकशी करप. वेदर दे आर हॅपी, म्हणजे तेंची मनस्थिती आसचीच ना बरोबर, पण तांकां जेवणा खाणाची किंवा आनी कसली तरी बाबा तेंचे आबाळ जाय किंवा काय अशी देखभाल. तुम्ही खंयच्या जेलीन आशिल्ले आणि कितले दीस उरले जेलीन? हांव एक्चुअली कितें आसा, हांव पणजे आशिल्लो पयलीं. ओके. पणजे आशिल्लो आनी मागीर थंयसरल्यान आमकां ते रेस मागूश व्हेले. आनी थंयसरल्यान मागीर म्हाका दिसता 15-20 दीस आशिल्लो. कित्याक म्हाका भाव आनी ते बाकीचे आयले आनी मागीर डॉक्टर गर्दे आयलो थंय, रावी भाटेक घेवन आयलो. आनी मागीर ते कितें आसा, कोणाक उलोवपाचें मेळपाचें सिजन नाशिल्लें न्ही, अशेंच आशिल्लें आमकां तें. पूण कितें जालें, तेचेर आमचेर परिणाम जातलो न्ही मनाचेर किंवा आमी, म्हणून तोच हें जालो म्हजेरय बी. आनी घरा कडेन कोण नाशिल्लो आनी भाव बी दोतोर थंय बी तेन्ना अक्षरशः रडपाकूच लागिल्ले. खूप माहिती म्हणजे जी आमकां खबर नाशिल्ली ती तुम्ही दिली. आणीबाणीच्या काळान अक्षरशः युद्ध सदृश्य परिस्थिती आशिल्ली आणि ती परिस्थिती तुम्ही अनुभवली. तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राक माहिती दिली बद्दल तुमकां देव बरें करूं. धन्यवाद.